कमिशन खंय आसा इंडिया भितरलो ताका आमी लेटर दिला आमच्या सवेरा मार्फत हांवें लेटर दिला तेतून हांवें बरयलां की हें जे इलेक्शन आसा हे ईव्हीएमाचेर करिनासतना हे स्टॅम्प मारून म्हणजे पेपराचेर ते इलेक्शन घेवचें अशें म्हणून आमचें मागणी आसा। तशें इलेक्शन घेयत जाल्यार लोकांक त्रास जावचो ना, लोकांचो जो विश्वास आहा एक आमदाराचेर एक एमपीचेर एक कावन्सिलर जावं एक पंच जावं जिल्हा पंचायत मेंबर जावं ह्या लोकांचें जें इलेक्शन चलता ह्या हेतून खरें म्हणून जाल्यार ईव्हीएम आसल्या कारणान लोकांची झगडी जाता, लोक नाका जाल्ले उलयता, लोकांक दिसता की खंय तरी घोटाळा जाला आनी अशें म्हणून तांकां जेन्ना दिसता म्हणूनच आमी मागणी केला की हे कमिशनर इलेक्शन कमिशनर आसा तेकाच खरें म्हणून जाल्यार हें आसूंक शकता की तेणे हें रद्द करपाचें ईव्हीएम तेणे रद्द करून लोकांचो जो विश्वास आसा तो वाडोवपाचो ना जाल्यार परत हांगासर न्ही लोकांनी मदीं झगडी जायत रावतली आनी लोकांचो क्रायम वाडत रावतलो आनी नाका जाल्यार जे गरज ना असले लोक निवडून येतले आनी लोकां मदीं जो विश्वास आसा तो काबार जातलो। जो खरो कायदो करूंक जाय तो कायदो करूंक मेळचो ना कित्याक नाका जाल्यार जे कोणी येयले तांकां काय कायदो करूंक मेळना, तांकां खबर आसना इलेक्शन जिखूंक जाय म्हणून जिखता आनी मागीर कांय आसना। पूण आमी अशें म्हणटा की इलेक्शन कमिशनर की तुमी अशें हे ईव्हीएमाचे बॉक्स आहा ते तुमी कॅन्सल करा आनी पयलीं जे आसलेले स्टॅम्प मारून जे इलेक्शन करताले ते तुमी करपाचे अशें म्हणून आमी रिक्वेस्ट केला तांकां आनी मागला तेंचे कडेन की तुमी हे आमची एज ए NGO म्हणून हांवें लेटर मुद्दम हांगासर दिला। हांव दिल्ली येयल्लेच आसलेले आनी ताका लागून हांवें लेटर तांकां कळयलां की आमकां हेजेर विरोध आसा ईव्हीएमाचेर आमकां विरोध आसा आनी आमकां विरोध आसल्या कारणान आमी तुमकां लेटर दिता तेन्ना प्लीज आमचे हे एकदां मान्य करा आनी काबार करा हे ईव्हीएम कित्याक हेतून खुबशे लोकांक आमी पळयलां एक फावटी अशे मशिनाची सायन आसा ती सायन कोणी तरी दुसऱ्यान मारलेली आसता जे वोटींग जाल्ले आसा तेज्या परस डबलीन वोट मारता। आतां महाराष्ट्रान तुमी पळयला कशा रितीनी वोटींग जाला आनी जो आसता ऑफिसर तो प्रिजायडींग ऑफिसर आसता तो काय पळोवंक सोदिना, तो काय पळयना, कंप्लेंट दिल्यार सुद्दां तेजेर कांय एक्शन आसना आनी हेकाच लागून आमी अशें म्हटलां की ईव्हीएम जे आसा ते हॅक जावपाक शकता। जसो मोबायल हॅक जाता, कंप्युटर हॅक जाता तसो तो ईव्हीएम जे बॉक्स आहा ते हॅक जावंक शकता आनी हेकाच लागून तुमी हे हॅक जाता तसल्यो गजाली तुमी दवरचे न्हू। लोकांचो विश्वास आहा ते स्टॅम्प पेपराचेर स्टॅम्प मारून वोटींग करपाचे तो विश्वास कायम दवरपाक लागून तुमी परत आहा तशे ईव्हीएम कॅन्सल करून हे पयलींची पद्दत आसली कित्याक अख्ख्या वर्ल्डा भितर खंयच तशें ना। हालींच तुमी पळयला पाकिस्तानाचो जो इलेक्शन कमिशनर आसलो एक 7 का 9 जाणांक कंटिन्यू 70,000 मतां पडल्या कारणान तेणें आपूण जावन रिजायन जाला म्हणजे खंय तरी हॅक जाला हे तेणें दाखयलें आनी हेका लागून आपूण रिजायन जाता आपल्याक हें नाका असलें कितें तरी हें करता म्हणून तो रिजायन जाला। हेकाच लागून आमी मागणी केला की अशें लोकांचो जो विश्वास आहा तो हांगा डळडळटा आनी आमी मागता परत एकदां मागला तेंचे कडेन ताका लागून ईव्हीएम म्हणटा तो कॅन्सल करा कित्याक सुप्रीम कोर्ट हे कोर्ट ते कोर्ट ते नाका तुमी दाखयात हे इलेक्शन कमिशनरान दाखोवपाक जाय की हे इलेक्शन पळय आसा हे मारूनच करपाचें हेका ईव्हीएमाची आमकां गरज ना आनी हेका अशें दवरून आमकां फुडाराक आमच्या भविश्यात आमच्या भुरग्या बाळांक कितें तरी बरें करपाक जाय जाल्यार ईव्हीएम कॅन्सल करप चड गरजेचें आसा। देव बरें करूं।